हॉस्पिटल जाता पळय हे आमच्या परगांवकारांक तुम्ही झोपडांचे जॉब घेवंक जाय आमचे बरे भुरगे शिकलेले आसा कांयच ते हॉस्पिटल जाल्लें आसा पळय त्या हॉस्पिटला त्याचं पयलीं तुमकां खबर आसा सायडीचे हॉस्पिटल काडला शिफ्ट केला आता तेंच्यांनी ह्या 100 बेडीक प्रॉमिस कितें केला 6 म्हयन्या भितर ते सगळे फुलफील जातले हॉस्पिटल फुलफील जातले म्हणजे आतां ते हे घेतात कामाक जॉबाक घेतात म्हाजे कडेन चडशी येयल्ली आसा चडशी कामां जाल्ली आसा आमची ओके तुमचे कोणें दिवंक ना समज नर्सिंग बाकीच्यो गोश्टी कितें आहा ते तुमी म्हाजे कडेन हाडून एप्लिकेशनां दिया न्हू दिवच्या पयलीं आतां पळय ती दिवच्या पयलींच ती म्हाका म्हणटा जॉब आमकां मेळना तूं म्हाका पयलीं हाडून दी न्हू मागीर करता वा ना तें तूं पळया न्हू ओके मॅडम तुमी हाडून दिया हांव करून दिता तुमकां सांगलें न्हू ओके आमचे सगळे ऑफिसर येयलेले आसात आनी आयज आमकां सर आमदार जो टायम काडून सांगलेलो आसा आनी खरें तेजे धन्यवाद म्हणटा की सराचे की जे विषय गांवचे जे विषय आहात ते त्यांनी प्रत्यक्षात ऐकलेले आहात आणि आमचो सरपंचान धडाधडीन काम करता आमकां कितें बरें दिसता तर आयज तेणी हो विषय जो घेवपाक सरपंचान फुडें सरलेलो आसा आनी तशेंच आमच्या हांव इतलेंच मागता जे प्रश्न तुमचे जे आसात ते सर तुमचो पूर्णपणे सोडयतलो आनी सराचो विजीट तशेंच आमचे हांगासर PWD आसा बिल्डींग PWD आसात इलेक्ट्रिसिटी आहा सगळे जे ऑफिसर हांगा आमकां बरो टायम दिलेलो आसा आनी बरे भाशेन प्रश्न सोडलेले आसा ताका लागून सगळ्यांक मिडिया तशेंच आमच्या गांवच्या लोकांक आमच्या सेक्रेटरी पंच सगळ्यांक आयच्या दिसाचे सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी आयचो प्रोग्राम सोंपपाक जाहीर करता सगळे जण हांगासर गेलेले आसा आभार मान आभार मान